बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोम्या आसूं. बाबा म्हणून हे पवित्र रितीन फावो दिवपरी वांटून येवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सोर पळयदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनिया उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हडलो अपराध. देवा सोब बरें होवन सदांच वार बरें सगळ्या योगदान आनी मोगदान आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सो पळयदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सोम्याक काकूट कर, क्रिस्ताक काकूट कर, सोम्याक काकूट कर. भाव भयणो, आयच्या दिसा सगळे पाद्री बिस्पा बरोबर एकठांय जावन ओल्ड गोवा आमी मीस संभ्रमतले हांव. आनी ते मीस म्हणल्यार तेलां पवित्र करपाचें मीस, क्रिसमस. आमी तेलां पवित्र करता आसतना आमचे पवित्र सुटी पासून मागया आनी आमच्या विस्मू सायबा पासून आमी मागचें. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका उलो मारता, आमकां पाव. तूं काकूटसार देखून तुजेर आमी विस्वास दवरता. दोयेन आमकां राख, आमची पातकां धुवून काड, आमकां नितळ कर आनी तुवें बासयलेलें दायज जोडून आमकां संपूर्णयेन आयती कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता. सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी अब्राम जमनी पर्यंत सोकला बागवलो आनी देवान ताका म्हळें, पळय हांव तुजे लागीं करार करतां. हिशोब नासलोल्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलोय. फुडाराक तुका अब्राम म्हणची नात, तुजें नांव जातलें अब्राहम, कित्याक हांव तुका हिशोब नासलोल्या राष्ट्रांचो बापूय करतां. तुका हांव बो सुफळ करतलो. तुजे ताय हांव राष्ट्रां उपजयतलो आनी तुजे सोस्तींतले राजा उत्पन्न जातले. म्हजें आनी तुजे भितर तशेंच म्हजें आनी तुज्या उपरांत येतले तुजे सोस्ती भितर पिडकेचे पिडकेन तोखपाचो हांव म्हजो करार इश्टापून दवरतलो. एक सासणाचो करार असो हांव तुजो आनी तुज्या उपरांत येतले तुजे सोस्तीचो देव जातलो. तुका आनी तुज्या उपरांत येतले तुजे सोस्तीक तूं बिराड करून आसाय तो देश हांव दितलो. म्हणजे कानानाचो सगलो देश सदांकाल तो तुमी भोगच्याक हांव तुमचो देव जातलो. देवान अब्राहम म्हणलें, आनी तूं म्हजो करार सांबाळटलोय. तूं आनी तुज्या उपरांत येतली ती तुजी संसद पिडकेचे पिणकेत. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मिताचो ताच्या तोंडांतल्या निवाडाचो उगडास दवरात. जबाब.
सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरां आब्राहामाच्या पुतान दुवानू ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानू तो सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकांशेक प्रिथ्वीचेर ताची पदवी चलता. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ओजार पिडकांक दिल्ल्या उतरांचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें आब्रामा कडेन कबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार सगळीं उबी रावया. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. जुवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून सुदैवांक म्हणलें, सत्य सांगता, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. सुदैवानी ताका म्हणलें, तुजेर देंवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकें कळ्ळें. आब्राम मेलो आनी प्रवादी मरून गेले, आनी तूं आमकां सांगताय, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. आमचो बाप आब्राम मरून गेलो, ताचे परस तूं व्हड कितें? आनी प्रवादी मरून गेले, तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून परतीपाळ केलो, हांव म्हजीच व्हडवीक करीन जाल्यार म्हजी व्हडवीक कांयच न्हय. म्हजी व्हडवीक करता तो म्हजो बाप, आनी तुमचो देव म्हणटा तोच. तर तुमी ताका वळखूंक ना, पूण हांव ताका वळखतां. ताका वळखना म्हूण हांवें म्हणलोलें जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फटकिरो जातलो. पूण हांव ताका वळखतां आनी ताचें उतर सांबाळटां. म्हजो दीस पळोवचे आशेन आब्राम तुमचो बाप खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो. तेन्ना सुदैवानी ताका म्हणलें, तुका आजून पर्यंत 50 वर्सां जावंक नात आनी तुवें आब्रामाक देखलोय? जेजून तांकां परतीपाळ केलो, हांव तुमकां सोत सांगतां, आब्राम आसचे आदीं हांव आसां. देखून तांणी ताचेर मारूंक फातर उखल्ले, पूण जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांतलो भायर सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ भावां भयणांनो, पास्कांची परब लागीं लागीं पावता. जेजूचें कोश्ट मरण आमच्या दोळ्या मुखार ओदीक ओदीक आसा. आनी ह्या दिसांनी आमी वाचपां आयकता न्ही, जेजू आपूण कोण तो सांगूंक सोदता. कित्याक जुदेव तो कोण तो मानून घेवंक तयार नासले. सुदैवांक जेजू म्हणल्यार फकत एक तोवयाचो पूत, त्या भायर आनी कांयच ना, वो एक गुरुजी. पूण जेजू आपलें देवपण हे पोरजेक उक्तें करता. आपूण देव आनी आपूण मनीस, आनी देवान आपल्या बापान आपणाक संवसारांत धाडला आमचे सोडवणे पसत. हें सोत भावा भयणांनो तो आपले पोरजेक उक्तें करता. आयचें वाचप शुभ वर्तमानांतलें आमी घेतलां जुवांवाचो 8वो अवेस्वर. आनी ह्या 8व्या अवेस्वरान जेजू आपणा बद्दल जायतें कितें सांगता. पयलें सांगता जेजू, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हज्या उजवाडान चलात. दुसरे सुवातेर जेजू सांगता, जो कोण
ताका आनी ताची शिकवण आपणायता तो मनीस स्वतंत्र जाता. Whoever obeys my teachings will be free. तिसरे स्वातेर आयच्या शिवर्तमानात जेजू सांगता जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. आनी चवथे स्वातेर जेजू सांगता हांव तो. जो मोइजेसान देवाक ह्या जिलकुटान पळयल्लो आनी देवान म्हणलेलें हांव तो म्हूण, जेजू आपूण तोच देव म्हूण तांकां उक्तो करता. पूण बाबा भयणानो, जेजूची गवायकी ते मानून घेनात. जेजू खरेंच देव म्हूण तांच्या मनांत वचना आनी हाकाच लागून ते म्हणटात आतां जाल्यार आमकां कळ्ळां तुजेर देंवचार आसा म्हूण, आतां जाल्यार आमकां कळ्ळां तुजी तकली सुटल्या म्हूण. आनी ते ताका मारूंक सोदताले, ताचेर फातर उखल्ले, पूण जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांतलो भायर सरून गेलो. पूण बाबा भयणानो, जेजू हे सोत उगडापे करता हांवूच तो, म्हजेर पातयेया. आनी आयच्या दिसाक आमकां संदेश म्हणल्यार जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. आनी जुदेव ताका म्हणटात आब्राम मेलो, प्रवादी मेले, तुज्यान कशें म्हूण म्हणूंक येता जो कोण तुजें उतर सांबाळटा तो मरचो ना म्हूण. बाबा भयणानो, जेजू खबर करतालो न्हूच फकत कुडीची, पूण जेजू खबर करतालो आमच्या आत्म्याची. आनी जो कोण देवाचें उतर सांबाळटा तो मनीस मरोना. हाचे पयले वाचपान आब्रामाची खबर आमी आयकल्या. आब्रामान देवाचें उतर सांबाळलें, देवाच्या उतरा प्रमाणे आपली वाट चल्लो, आपलो देश सोडून दिलो देवाच्या उतराक लागून, आपल्या पुताचें बलिदान करूंक तो फुडें सरलो देवाच्या उतराक लागून. आनी हाकाच लागून देव ताका भासायता हांव तुजी सोसोत वाडयतलो आनी चडयतलो. आनी बाबा भयणानो, आब्राम जरी मेलो पूण आत्म्यान आजून पर्यंत तो आमचे मदें जिवो आसा. आनी हाकाच लागून आमी म्हणटा आमचो देव आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. ते मेले खरे पूण तांणी देवाचें उतर सांबाळलें आनी हाकाच लागून ते सासणाक जिवे. आनी आमकांय बाबा भयणानो हो संदेश, जो कोण देवाचें उतर सांबाळटा तो सासणाक मरचो ना पूण तो जिवो आसतलो. आमचो संपून गेल्लो सांत आमचो पाप साहेब जोआंव पावल दुसरो, तो सारको मोरच्या आदी इतलो वीक जाल्लो, तो सारको अशक्त जाल्लो. बाबा भयणानो, हिज स्पिरीट वॉज सो स्ट्रॉंग. हेंच तें सासणाचें जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो मरचो ना म्हणटा तें. Though his body had become so frail, his spirit was so strong. आमी बाबा भयणानो देवाचें उतर सांबाळचें आसा, आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें आसा. देवाचें उतर आमकां जिवीत दिता म्हूण ओळखून घेवन ह्याच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमच्या जिविताची चाल मांडून हाडची गरज आसा. आयज ही मिसाची भेट आमी समरमता आसतना हो जेजूचो संदेश आमकां सगळ्यांक, जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तो कधीच मरचो ना. सायबा, आमकांय हें सासणाचें जिवीत दी. ह्या संवसारांत आसतना आमी तुजें उतर सांबाळूंक, ह्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां तुजी घोटाय दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत आमी सगळीं मागून घेवया.
म्हज्या बाबा भयणांनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हो मोगाळ बापा, तुका हो योद्न समर्पित हांव. ताचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमची काळजां आनी आमचे जिणेची चाल बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सोडवण पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सौर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सौर्व काळी आनी सौर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे मोहिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावर्त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. गोलबराचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार पल्ल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्या तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पुरगोटुया. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापा, फिलिप नेर आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन शुजे तिचो पोती, भाग्यवन दोर्मुदता आनी सौर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक दोशिनाव तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां काळजीत पडोवंक दिनाका. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचन रिकतांव. तोर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी. प्रार्थुया. कोनवळ्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रोगोत दिताय. हे सोडवणीचें देणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या. ताचे वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. सोर पोतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून उचलयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. पुत्राच्या उजवाडा संवसारांत जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबांडोर दोनिया. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबांडोर